porangcha mondiran anondan bitur soruya diso aitso onchi porbezo novegid rozun gauya soram chetale taikoru santo sanula soruya koshin borunam chikalza devak borbik moima nirondori diuya Alleluia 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 Asevanam kadilya disa bagivon agwar maricha Yod misato kot kotial koru Zomuya vidimukar Ekalis monachi zam sokli Devachi atuya upkar Onot papakali buddha Ani povidatmyan Soda sasna sasna बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू विषय वाट सोत आणि जिवीत हांवूच मोगाच्या भयणी भावांनो जेजू चल्लो वाट देवाच्या मोगाची जेजू उलयलो सोत देवाचे येवजणेचे आनी जेजू जियेलो जिवीत देव जिविताचे देखून जेजू म्हणटा हांव वाट सोत आनी जिवीत देखून जेजू जावन आसा ठिकाण सासनाचे ही कल्पना आनी ह्या सेवाधर्माचो सार मनात बाळगून आमचें जिवीत पुनर्जीवन जेजूच्या प्रकाशान बोर म्हूण विनम्र काळजांत हे मिसात मागुया तेच भाशेन आयज आमी आमचे फिरगोजेंत आमची आस्कारीण जोयतीवोन सायबिणीची परम समारंभताव तिचे भाशेन सदांच देवाचें उतर आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालून देवाची खोशी करून आनी हे भाशेन आमकां जेजूक आमच्या जिविताची वाट सोत आनी जिवीत करूंक दिवंक दर एका आमचे फिरगोजेच्या कुटुंबाक जोयत फावो जावंक ह्या मिसांत देवा लागीं मागुया मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज दीस जावन आसा कुशालकायेचो आयज दीस जावन आसा संतोशाचो कित्याक सगलीं आमी रेवोडचीं फिरगोजकारां ह्या इगोजें नांव तोरी घरा घरांनी रावन आमचीं काळजां एकठांय करून जोयतीवण सायबिणीची आमी परब समारंभताव कुशालकायेचो दीस जोयतीवण सायबिणीचे मोजतीन विनवणेन आमच्या खासगी जिवितांत आमी जोयत मागुया आमच्या कुटुंबांत जोयत मेळून घेवया तेच भाशेन आख्या संवसारांत कोरोना व्हायरस आसा ह्या व्हायरसाचेर आमकां जोयत मेळूंक सायबीण मांयचे मजतीन देवा लागीं ह्या मिसांत आमी केरीत भाशेन मागुया आमच्या चुकीचें बोगसणें धरून सगलें बरोबर देवाचे काकलुतीक उलो मारुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडार विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांबाळ दवरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. Madeva Gonsorgi, Anisha Gita Chaisa Sansari, Sarvespora Deva, Sorgi Charaya, Sarvot Vida Deva, Baba, Amituka Namaskar Kota, Amituka Din Vasta, Tuja Tor Voibova Paso. Ami tuka wakata, Moy Madeva Gonsorgi, Anisha Gita Chaisa Sansari, Somia Jesu Krista, Papa Cheklia Spota, Somia Deva Deva Chechili, Tu Sansarache Papkatai, Amchi Kaklut Kor. Tu Baba Chausmiak Boslai, Amchi Magni Aikun Ge, Moy Madeva Gonsorgi, Anisha Gita Chaisa Sansari, Itak Povitatmya Sangati, Deva Baba Che Moy Min Jesu Krista, Eklos tu Povit, Eklos tu Ishwar, Eklos tu Parmeshwar. Moy Madeva Gonsorgi, Anisha Gita Chaista Sansari. Amen. Pratuya. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सोदां कुळी ओतम्यांची भलायकी दी आनी जोयतीवोन सायबिणीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतले आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुजे सांगाता आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. पयले वाचप दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेन तांच्या विद्वांचेर विसोर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगल्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हळें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वाटची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भावा भयणीनो तुमचे मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जानवायेन बदलल्या 7 जाणांक विचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातांत सोंपोवचें आनी आमी सगलो आमचो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर परगटच्या कामांक लायतले. हांव ही येवजण सगले सोबेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान बरलल्या इस्तेवाक विचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मान्यासाक आनी आंतोकियेच्या नौसिसा निकलावाक.
हांकां ताणीन दोर्मदुता मुखार व्हेले आनी हाणीन मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुजलेमांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोल यादनिकांनी पर्यान भावार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें आयचो जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सगळीं म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशाक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किन्नोरी दवरून ताका सोन गितां गायात. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या मायेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मन्नांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोलाच्या काळार दानो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार थावन शीस जेरुसाल्याक परतले. एका सोनवाराची वाट इतलो हो दोंगर जेरुसाल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतोच ते रावताले त्या उचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, टॉमे, बार्तोलोम्यो, माथ्यो, आल्फेफांचो पूत जाकोब आनी उर्बेवोन सिमांव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूची माय मारिया आनी ताचे बाबा भयणी बरोबर तशेंच येरा ओस्तोऱ्या सांगाती ती सगळीं एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Utramode, utodziwe, Deva tuja, ustokantle, melia kalzan, zagojczele, nobia जीवन दे बोचेले. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उत्सामोल जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरान
पुस्कोल सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यांत येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. आनी अशें जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात आनी जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकलो, तर वाट कशी जाणो जातल्या? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापायची ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा, आमकां बाब दाखय, इतलेंत आमकां पुरो. जेजून ताका परतिपाळ केलो, फिलीप, इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसां आनी अजून तुमी म्हाका वळखूंक ना? जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाब दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता? हांव बापा सोबें आसां आनी बाप म्हजे सोबें आसा म्हूण तूं सोत मानिनाय. जीं उतरां हांव तुमकां सांगतां तीं हांव म्हजेच अश्टोंगी उलयना, पूण म्हजे सोबें आसा तो बाप आपलीं कर्तुबां करीत आसा. म्हजें सोत मानून घेयात. हांव बापा सोबें आसां आनी बाप म्हजे सोबें आसा. कर्तुबांक लागून तरी सोत मानात. हांव तुमकां सोत सांगतां, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करतां तीं कर्तुबां आपुणूय करतलो आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुबां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानचें वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितेच्या भाव भयणांनो, आयज आमी पास्काचो 5वो आयतार समोरंतांव आनी आमचे इगोर्जेंत आमी आमचे इगोर्जेचे आस्कारनी जैतिवंत सायबीण विक्टोरिया सायबिणीची ही परब समोरंतांव. प्रितेच्या भाव भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी बागयोन जुवांवच्या शुभ वर्तमानांतलें आयकलां. बागयोन जुवांवच्या शुभ वर्तमान 13 तो 17वो अवस्वर पासून जेजू आपल्या शिसांक आपली लागशिल्ली ओळख दिता आनी आयज जेजू आपल्या शिसांक सांगता, हांव वेतां, थंय तुमी येतल्यात. आनी तोमास जेजूक म्हणटलो, तूं खंय वेताय तें आमी नकलो, तर आमकां वाट कशी गमतली? आमी जाणाव, आमी तर ही वेतांव तें नको, आमकां वाट कोणाक विचारूंकूय जायना, ते सुवातेर पावोंकूय जायना. आनी ह्या खातीर तोमासांत एक बरी वस विचारली
आनी जेजू तोमासाक जाबाब दिता, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. जेजू वाट कित्याक लागून? जशें आमी फुडें पळयता, जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. एके वाटेन तो आमकां सांगूंक सोदता, जो कोण म्हाका पळयता तो देवाक पळयता. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमी तर बापाशी वेतल्यो जाल्यार जेजू उद्देशी आमी बापाशी वचोंक जाता. जेजूचेर आमी नदर दवरल्यार सदांच, जेजूच्या पावलांनी आमी पावलां घातल्यार आमी बापाशी पावूंक शकता. कित्याक बापाशी वचपाक एकूच वाट आसा आनी ती वाट गाय म्हटल्यार जेजू क्रिस्त. दुसरे सुवातेर जेजू आपल्या शिसांक सांगता, हांव सोत. पिलाता मुखार जेजू म्हणटलो, हांव सोत. पिलात जेजू किसातलो, सोत म्हूण गे कितें? वॉट इज ट्रूथ? प्रितीच्या भावा भयणांनो, सोत देवाचें उतर. देवाच्या उतरान कसलेंच फटींग पडना. आनी हें देवाचें उतर जावन वर्तता जेजू क्रिस्त. बाप आनी पूत एक म्हूण जेजूच आमकां सांगता. जें कितें जेजू उलयता तें बापाक जाय तेंच उलयता. आनी ह्या खातीर तो उलयता तें सोत. आनी आमी तर जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलत जाल्यार खरेंच आमी सोताक पावतल्यो, सोत ओळखून घेतल्यो. आनी जेजू सांगता तें सोत आमकां जिवितान दिसून येता. पिलाता मुखार जेजून म्हटलें, जी कोण म्हजेर विस्वास दवरतात, सोत मानतात, तांकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. पिलातीन सांगता, सोत म्हूण गे कितें? जेजू कांयच जबाब दिना, उगीत रावता. सगळे कोस तो सोंसता, खुर्सार मोत्ता आनी शेका फोंडान पुजतात. सोत रुजू जाता केन्ना हे सगळे कोस दूख सोंसल्या उपरांत जेजू मरणांतलो जिवन जाता आनी जिवीत दिता. प्रितीच्या भयणा भावांनो, एकूच वाट आसा सासणाचें जिवीत आमी जोडपाक. स्वतान जिवन कोश्टांचें जिवीत जिवन आमी जेजू भाशेन ह्या सासणाच्या जिविताक पावतल्यो. आयज आमी आमचे भितर ह्या सायबिणीची ही परब समरंता. ह्या संवसारांत सगळ्यांक बरे भाशेन जेजू सांगता देवाची वाट चल्ली. ती आंकवार मारिया तेची आवय, जी ह्या संवसारांत देवाचें उतर सदांच आपल्या जिवितांत जियेली. ती सायबीण मायन जिणें सगळ्या वस्तूंनी बापाची खुशी केली. आनी जी ह्या संवसारांत आमचे सारकी मनीस जावन मरोन कुसोंक ना, कुसरेपणांक सांपडोंक ना, ती जैतिवंत सायबीण कुडी ओतम्या चयट स्वर्गार गेली. तिची परब आमी समरंता तेन्ना तिचे लागीं आमी जावन इकली मागुया. आमच्याय जिवितांत सायबीण माय भाशेन जेजूच्या पावलांनी पावल घालून आमी चलूंक. सायबीण माय भाशेन देवाचें उतर आनी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी सदांच करूंक. आनी सायबीण माय भाशेन योग दीस आमी सासणाच्या जिविताक पावूंक. इतकुरपा हे परबे दिसा देवा लागीं सायबीण मायक फुडें घालून आमी मागुया.
सगळीं आमी भावार्थाची उच्चारणी करुया. सोत मानता देवाक, सोर पवित्र बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभावलो, आंकवार मरयेतान सोलमलो, पिनूस प्लेताकाल ताणें कौस सुसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवण्या आनी मेल्ल्यांची मंजूरी करूंक येतलो. सात मानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे बक्षणी, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोडीच मागणी सर्गीच्या देवा बापा मुखार आमी दवरुया. फिरगोस सोबेच्या मुनियारांनी आपल्या खाल आसलोल्या पोरजेचो बरो परामोस करूंक आनी आतांचे गंभीर खालार कोरोना व्हायरसाच्या पवित्र सोबेक लागू जाता तसले कायदे काडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ दयाल बापा आमचे मागणी ऐकून घे बापा. देशाच्या फुडाऱ्यांनी कोरोना व्हायरसाचे पिडेचेर जोईत व्हरूंक वावुरतना आपले पोरजेच्या गरजांचेर नदर दवरून फावो तो आलाशिरो अदीक करून दुबल्या आनी कश्टवतल्या थंय दाखोवंक देवाचो आदार मागुया. दयाल बापा आमचे मागणी ऐकून घे बापा. आमच्या गोरावी पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी म्हणजे आवय बापायन पवित्र सोबेची शिकोवन घेवन आपले कुटुंब भावार्थान गोट करूंक आनी भावार्थाची फळां आपल्या कुटुंबांत आनी पवित्र सोबेन दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बापा आमचे मागणी ऐकून घे बापा. आयज परब समोरमतले आमचे फिरगोजेच्या सगल्या भावा भयणींनी आपल्या कुटुंबाचो सांबाळ करूंक आनी पवित्र सोबेच्या वावराक आमी सदांच आमचो सहकार दिवंक आमकां उक्तें मन फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा आमचे मागणी ऐकून घे बापा. आमचे फिरगोजेच्या सगल्या भावा भयणांक अदीक करून फाटल्या वर्साक संपून गेलेल्यांक विक्टोरिया सायबिणीच्या विनवणेंत सासणाचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा आमचे मागणी ऐकून घे बापा. ओ सर्गीचे बापा, हीच आमची मागणी, हेच आमचे आवडे आनी जायती मागणी आमच्या काळजान आनी मनान आसात ती तूं सगळीं जाणय. आमकां फावो जाल्यार ती तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमची काळजां दवरता सुखानी दूख सोडून गेले जेजू तुका भेटयता. सुखानी दूख सोडून गेले जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुझे
मोशा मोगाच्या बाबरीनो हे मोजा आनी हे तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून तुमी सगलीं मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जोल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्वकाळ्या आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जैतिवंत मारयेक आमी नमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वखणटाव, तुका वंदिताव, तुजी कीर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोहोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटात. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
to gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci gonzala, Gesù non nietolo. Gesù melo, Gesù ci gonzala, Gesù non nietolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या गवळ्या आनी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोल पडोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची सगळे आमचे पिगोजेंतल्या भावा भयणीचेर कुटुंबांचेर आशिर्वाद घाल आनी तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सोल खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां काय बरें मागणें शिकयलां आमचे बापा, आनी हें मागणें मागूंक आमकां सगल्यांक काय बरें दिसता. ह्या वेळार ह्याच जेजून जो जावन आसा सोत वाट आनी जिवीत, जेणें आमकां मागणें शिकयलां, तेंच मागणें सुर्गीच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शिलये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हो जावन आसा जेजू,
वाट, सोत आनी जिवीत. आपल्या जेवणाक तो आमकां सगल्यांक आपयता. ताका घेतात ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Asheta kalis moche, swadi Kenya, swadi Kenya tuja. Asheta kalis moche, swadi Kenya, swadi Rakun rauta dispote, meluk mogak mocha. Asheta kalis moche. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक, आमचे जोयतीवंत सायबिणीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय, देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सडवंडराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या म्हज्या भावा भयणांनो, आयज आमी आमचे जैतिवंत सायबिणीची परब समरंता. पूण तुमी आयज आमचे सांगातानांत कोरोना व्हायरस
हेचे खातीर. पूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, ह्या वर्सा तुमी इगोर्जेन येनात, पूण सायबीण माय तुमच्या दर एका कुटुंबान येतली. मोगान तिका तुमी घेयात आनी ही परब तुमच्या गोरेब्यांनी एक कुटुंब कशें तुमी समारंभात. आमी तुमकां यूट्यूबाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर जाता जाल्यार हे मीस आमी कोत्तेले तें धाडटा. ह्या मिसान तुमी वांटो घेवंक वावरात आनी ह्या वरवीं सायबीण मायचे आशिर्वाद तुमी घेयात. फादर स्टीव तेच भाशेन हांव ह्या वेळार तुमकां समेस्तांक एक खुशाल बरीत कुरपेन भरलेली गोरेब्याची परब हांव उडयतां. जैतिवन सायबिणीन आमकां सगल्यांक सगल्या वायटांतलें जैत दिवन सुखे बरे सुखा बरीत आमकां करूंक. देव बरें करूंक. हॅव ए वेरी गूड फिस्ट ऑफ आवर लेडी ऑफ विक्ट्री. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सोद पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. जैतिवन सायबिणी आमचे पासोद विनोती कोर. क्रिस्ताचे वासवणी आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भोवभाग्यवंतांक वार मारयेक आमी आयज भोक्तीन वंदितांव. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं दी आमचे ताय सदां काल. आमेन. गांवची आस्कारीत तूं सगल्यांक आमकां दवर सांबाळून बेसांव घाल गे दुर्गोरब्यार संकश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गे दुर्गोरब्यार संकश्टांतली निवार. गुरबे बोरी सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं